तेजे घेतो सगळे इंग्लिश आम्ही तुझे पयलीं रेकॉर्डिंग घेतिल्ली न्ही आस्माचे एटॅक्स येताले तेन्ना. आतां कसो आहा तूं? आतां प्रॉब्लम जायना मरे? तेन्ना पयलीं मातसो चल्ल्यार बिल्ल्यार तुका खरोस मारताली वयल्या वयर येताले बी ते कशें आहा आतां? आनी आतां कितें कितें करता तूं? आतां शिको बिको थंडी खोकली बिकली येता? ते कांय ना न्ही? तूं कितें सांगपाचें आहा लोकांक पळय आस्माचेर उपायच ना म्हणटा. आस्मा जालो की लोक मरसर हाल काडूंक जाय म्हणटा, वखदां खायत रावूंक जाय. तूं आतां हांगा तुका पळय अभ्यासा खातीर हाजे खातीर बी तुका रेगुलर येवंक काय मेळत ना हांगा, पण तरी वॉट एवर ट्रिटमेंट यू हॅव टेकन, हाव यू आर फिलींग नाव? मच बेटर. तूं कितें म्हणणें आहा? तुका कशें दिसता आतां तो? बरें दिसता जाता. तूं दिशिल्लें असो बरो जातलो म्हणून तो? दिसलेलें बरें करतलें हांव तेका. हांगा येतकूच. आनी आतां सांग ताका ते प्रॉब्लम जाताले पळय, कितें कितें प्रॉब्लम जाताले ताका? उकली मारताली ताका सद्दां सांजेची बी शींक येताली. आसता आजमाचें आनी तें आतां बरें जालें ताचें. यंग एजीर हाडीत न्ही, ल्हानपणान हाडीत जाल्यार रोखडें बरें जाता पळय. मागीर तेका हाडलो बरें करतलें म्हणून तो बरो जालो रोखडो दोतोर. कितके दिसांनी बरें दिसलें ताका? 2-3 ट्रिटमेंट दिताच बरें दिसलें ताका. 2-3 दिसांनी? मागीर ताजे उपरांत आतां प्रत्येक म्हयन्याक म्हणल्यार आतां मातसो चड बरो दिसलें न्हू. तो दुल्लां बी असो जायना, लात तो दुल्ल बी घेता तो. आतां खेळटा बिटा सगळें करता? सांजे असो जायना चक्कर थंड जाताली. आसा मरे, तूं खूश आतां? ओके बरें. कितें म्हणपाचें आहा तुका आतां? तुजे त्रास पयलीं खूब काडटालो पळय तूं. तेन्ना खेळपा बिवपा जायना रे, म्हाका उबस येताली ती आतां बरी जाल्या. म्हणल्यार हे सायनस वायनस येता रे, शिको बिको येताल्यो? तेवूय बरो जालो. आतां खूश आहा मरे तूं? हय, आनी आतां खेळप पासून वचून येता म्हाका. ओके बरें.